बिरेस्तारा आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस हांणी चिंबल जंक्शनाचेर जावपी उड्डाण पुलाच्या कामाची पळोवणी केली. रस्त्याची एक लेन जून म्हयन्यांत सुरू जातली, उपरांत अपघात लेगीत उणे जातले अशें आमदार रुडॉल्फ हांणी ह्या वेळार सांगलें. फाटीं पळय रोडाचें काम करताले न्हू तेन्ना कितें जालें, बिलींग करतना इतली ड्रेनेज आमची मातशी मोडली, आतां ड्रेनेज जाली आनी कितें जातालें, हें उदीक सारकें दर्याक वयतालें. आतां जालें कितें, हिंगा एक आमचो गांव आहा, वाडो आहा आनी आतां रस्तो आहा सायडीच्यान, हे चोपाक गेल्ले फास्ट उदीक पावसान तेच्या घरांनी गेले कळ्ळें न्हू. आनीक मागीर लोकांनी आमकां सांगलें अशें जालां. आतां इंजिनियराक हाडून हांवें ताका सांगलें इमर्जन्सीचेर म्हणलें तें काम कर आनी हिंगासर हेजे वयल्यान पळय स्लॅबी घातलेली आहा आनीक काम आतां सद्याक फास्ट चालू आहा. फकत पावस मातसो पडत जाल्यार कितें जाता, जेन्ना पळय माती फिलींग करता न्हू तेन्ना माती वयली जाता आनी ट्राक मागीर लिबत्ता. ताका लागून पावसाच्या आदी तेच्या खाला हें म्हणलें माती घालपाक तरी बेगीन करा, कित्याक माती कितें जाता घातली न्हू जायना, माती घालता तेज्या वयल्यान रोलर मारूंक जाय बगर बगर, नाल्यार कितें जाता ती माती देंवतली कळ्ळें न्हू. ताका लागून सांगलां बऱ्यांतलें बरें काम मातशें करा, कित्याक फासीय करपाक सांगूंक जायना, कित्याक तुजें हें कॉम्प्युटराचें काम आनी ताका लागून तें जाता तें मातशें करप. ओके, सो आतां सर हें जें आसा पळय ओवरब्रीज जो आसा न्ही हो, सो तें केन्ना पर्यंत काम कंप्लीट जातलें? एक सायड पळय आहा न्हू, हय बाय आमी मीड जून म्हणलां, हां बाय मीड ऑफ जून ही सायड कंप्लीट जातली. कित्याक गाडी येतली आनी वयतल्यो, हां ही सायड तर गाडी येवपाक आनी वचपाक जर केलें न्हू हें प्रॉब्लम कंजेशन बंद जातलें. कित्याक खुबशे लोकांक आमचे त्रास जाता, हिंगासर एक एक फावट अर्दें वर एक वर पासून लोकांनी रावचें पडटा. बरोबर कळ्ळें न्हू. ताका लागून आमकांय थंय मातशें बेगीन जालें, मात कितें आसता हांव सहमताचे लोक सगळ्यान घेतलेले म्हणून, कित्याक हें इम्पोर्टंट काम. बरोबर, आमचे कितलेच लोक भाव आमचे भाव भयणां मेलेली आहा. कळ्ळें न्हू. ताका लागून हांव thank you म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सी एमाक, कित्याक हें बऱ्यांतलें बरें आमच्या लोकांचें चिंतून हें काम केलेलें आहा. चडशे आमचे लोक हिंगा मेल्या, कित्याक हो न्हू आमचो येदो कुडको एक डेड ट्रॅप कसो जाल्लो आहा. सगळे हायवेचेर न्हू आख्खे इंडियेचे हायवे आहा ते एका कनेक्ट जालेले आनी हिंगाच्यान हेच्याच कुडक्यांतल्यान गाडी वयता न्हू आनी हिंगा फुडें चडटी आसलेल्या कारणाक लागून कितें जाता, एक फावट ब्रेक फेल जाता आनी कितलेच लोक मेले हिंगासर. तशें आमकां जालेलें नाका, ताका लागून हें बेगीन. सो एक लेन म्हणटा तुमी मीड जुनाक ओपन जातली? हय.